हृदयानन्दनन्दीयं चन्दनं प्रहतिमान्दुरे मृत्युजन्मांसि मन्दिरासुरूपे सौभाग्यसन्ततिकरी सर्वकार्येषु शोभना एतानि पञ्चरत्नानि पुण्येषु बिल्वपत्रं बिल्वं चैत्रपुष्पं बिल्वं तुलसीपत्रं तेजेरूच रावतले न्हू मागीर पळय कहो दिसतलो घाल्ले आमचे हार बी आमकां वयसर वयर अनेन कृतपूजनेन बाबरेश्वर देवता प्रीयताम् उदक सोड आता त्या नाल्लाचेर फूल आसा पळय हे पळयचे तेचेर ते फूल काड सगळे सकाळी पूजार्थे गंधपुष्पम नीलपत्रम परते परते घालपाचे परते उपडी पालथे हस्तमुखदर्शनं समर्पयामि करोद्वर्तनार्थे अक्षदान् समर्पयामि मुखवासार्थे आज आमची बाबरेश्वर देवस्थानी 60वी महान जात्रोत्सव त्या सगळ्या कोमटकारांक आणि गोंयकारांक जात्रेच्या हार्दिक शुभेच्छाय तशेंच हांगा जात्रेचे एवरीडे सदांच प्रोग्राम आसता 7 दीस प्रोग्राम आसता आयज नवरात्र आसता रातीक मागीर आसता आमची दशावतार नाटक दुसरे दिसा सार्वजनीक सत्यनारायण महापुजा आसता मागीर भजन आसता महान नैवेद्य आसता तेच्या प्रमाण भजन आसता तेच्या प्रमाण मागीर प्रोग्राम डेली आसता आनी ताका लोकांचो भयंकर प्रतिसाद आसता आनी लोकांचे हे समुद्र किनार असल्या कारणान हे भयंकर सगळ्याक फामाद जाल्या बाबरेश्वर देवस्थान म्हणजे हाके पावणारो देवूळ आनी सगळ्याक संवसारभर फामाद आसा बनाना फेस्टिवल फॉरेन लोक हांगा मुद्दम खोशयेन येतात हांगासर पळोवपाक येतात थोडे मुद्दम रावतात हांगा जाता केन्ना काय मिळेल अशें लोक आपले हाकेन आतां लोक येयले हांगा पळय हे सगळे आपापले इथून येयले बाबरेश्वर भक्त ज्या हांवें आपली सांगणे करताले बाबा म्हाजें बरें काम जावचें कोण शीक आहा जावं कोणाचें किंवां सेरिगत जावची जावं कोणाक एक नोकरी मेळची जाल्या उपरांत ती आंगण बारीक करून घड हाडटात कोण 2 करतात कोण 5 करतात कोण 20 करतात कोण 80 केल्या जाता अशें सगळे देवाची म्हणजे भावना ही आनी प्रत्येक वर्सान वर्स वाडत आसा देवस्थान आनी आमचें एक आसलें स्वप्न हांगासर की एक भव्य दिव्य देवाचें जावचें म्हणून आमचे सगळे आमचे कोमटकाराचे प्रत्येक बाबरेश्वर भक्ताचे ते आयज आमचें स्वप्न पूर्ण जायत येयलां हेजेर कंप्लीट जावपाक थोडेशें उरलां काम ते आमी जाता ते बेगीन करतले कित्याक थोडेशें आमचें काम उरलें कित्याक आमकां थोडे पयशांची मातशी कमतरता पडली
आनी पयस आमच्या मनशान सांगलें की आमकां दिता प्रॉमीस केल्लें आयज दिता फाल्यां म्हणटा ती म्हळ्यार कितें अनुभव अर्थीक संकट जालें कितें म्हणून तें दिता म्हणलें जे कोणाक इच्छा आहा दिवपाची तेच्यान आमची कमिटी बसल्या तेच्यानी निश्चित पाव दिवले आनी हातभार लावचो आनी देवूळ आमी जाता इतलें बेगीन करपाचें संकल्प करतले आनी करतलेच आमी पळय गेल्या वर्सा हांगा सोटी घातल्यो कित्याक आमकां खुबशे पयशांची अडचण येयली देवूळ बांदता आसतना आमकां खुबशे संकट येयले आमचे तेका लागून आमी सोटी घातल्यो आनी बरो लोकांनी प्रतिसाद दिलो आनी तसोच अंदूय आमी सोटी घातल्या आनी लोकांक आमकां विनंती करता एक सोत काडची आनी आमकां देवळाक आदार दिवचो म्हणून कित्याक आमकां मातशी चड गरज आहा पयशा देवूळ कंप्लीट करपाक विनंती कर सगळ्यांनी हातभार लावन आपलो सोटी काडून करपाक श्रीदेव बाबळेश्वर प्रसिद्ध आसा गोंयांत आमच्या अखंड गोंयांत आमच्या ह्या बाबळेश्वराच्या जात्रेक अंदूं 60वो दीस आहा हो 60वें वर्स आनी ह्या जात्रेक गोमंतकाचो जे परदेशी लोक फॉरनर येतात हांगा ह्या जात्रेक ते बनाना फेस्टिवल म्हणून म्हणटात आमचे ह्या 7 दिसाचे उत्सवाक प्रत्येक दिसा हांगा आमच्या अध्यक्षान चालू सुरंगरान सांगल्यानुसार बरो उत्सव जाता नाटकां ऑर्केस्ट्रा भजन आनी केळ्याच्या झाडाची पावणी जाता लोक आपल्या भावनेन हांगा येतात आनी आपले गाराणे घालतात तो सगळ्यांच्या हाकेक असो पावणार हो देव बाबळेश्वर हेचे नमन करून हांव तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी देव बरें करूं.